नमस्कार. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं कौस्तुभ आपटे तुमकां ह्यो प्रादेशीक खबरो दिता. आयज देश आपलो 19वा स्वातंत्र्य दीस मनयता. राज्यपाल पुसापती अशोक गजपती राजू हांणी गोंयच्या लोकांक भारतीय स्वातंत्र्य दिसाची परबीं भेटयल्या. आमच्या मातृभुमीच्या स्वातंत्र्यतायेच्या ह्या इतिहासीक आनी शुभ प्रसंगार समस्त गोंयकारांक म्हजी मनकाळजासावन उर्बेभरीत परबीं आनी शुभकामना भेटोवपाक म्हाका खोस जाता. आयज आमी आमच्या स्वातंत्र्य दीस सैनिकांनी भारतीय राष्ट्रीय चळवळीच्या काळात केल्ल्या त्यागाचो व्हडा आदरान उगडास करतात. परकीय राजवटी पासून आमकां मोलादीक स्वातंत्र्य मेळोवन दिल्ले खातीर आमी तांकां आदराच्या भावनेन नमन करतात. तांचे धाडस आनी वचनबद्धतायेक लागून आयज भारत ही जगातली व्हड लोकशाय जाल्ली आसा अशें राज्यपालांनी आपल्या संदेशांत म्हळां. गोंय हेर ल्हान राज्य आसले तरी गोंय राज्याक सांस्कृतीक, इतिहासीक, आर्थीक आनी सैमीक दायजाचें म्हत्व आसा. आमी केल्ल्या आमच्या प्रगतीचेर खुशालकाय मनयताच आमी फाटल्या नावलौकिकाचेर समाधानी रावनासतना आमची आर्थीक भरभराट फुडें व्हरपाक कटिबद्ध जावपाक जाय अशें तांणी आपल्या संदेशांत म्हळां. 2047 मेरेन भारत विकसीत अर्थवेवस्था जावपाच्या मार्गार आसा अशें राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी स्वातंत्र्य दिसाच्या पुर्वसांजेर राष्ट्राक दिल्ल्या संदेशांत काल म्हळें. हांचें श्रेय सामाजीक क्षेत्रांतल्या उपक्रमांक तशेंच सर्वांगीण आर्थीक विकासाक वता अशें तांणी म्हळें. राष्ट्र अमृत काळात मुखार वता आनी दर एक नागरीक तांच्या क्षमते प्रमाण तातूंत सर्वोत्तम योगदान दिता. तरणाटे, बायलां आनी दीर्घकाळ दुर्लक्षीत आशिल्ले समुदाय विकसीत भारताचें फुडारपण करतले असो विस्वासूय राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांणी हे वेळार उक्तायलो. गोंयच्या कोयर वेवस्थापनांत एक मैलाचो फातर थारपी फोंडा एनवोकेर लिमिटेड आनी GIMA हांच्या सहकार्यान GWMC वरवीं पिसुल्ले इंडस्ट्रियल इस्टेट 70 हांगा धोकादायक कर प्रक्रिया सांठवण आनी विल्लेवाट सुविधाचें उक्तावण आमदार डॉ. देवया राणे, आदले खासदार अजय संचेती आनी हेर मानेस्तांच्या उपस्थितीत मुखेलमंत्री डॉ. प्रमोद सावंत हांणी केलें. पयल्यात पयली SMS ग्रुप हांकां खूब खूब अभिनंदन करता की तांच्यांनी आपलो फोंडा एनवोकेर लिमिटेड हो प्रोजेक्ट पिसुल्ल्या इंडस्ट्रियल इस्टेटीत कंप्लीट केलो. कारण इट इज अ नीड ऑफ आवर्स, जेका आमी म्हणटा स्वच्छ गोवा, सुंदर गोवा, हरीत गोवा हे जर आमी साकार करतले आसत जाल्यार अशा पद्दतीच्या प्लांटांची गरज आशिल्ली. हो प्लांट इट इज अ कॉमन हेजार्डस वेस्ट स्टोरेज अँड डिस्पोजल फॅसिलिटीज हांगासर जी तयार केल्या ही पुराय गोंयांतल्या ज्या हेजार्डस वेस्ट तयार करता तितक्याय इंडस्ट्रीज खातीर ही वेस्ट फॅसिलिटीज आसा. भौशीक खाजगी भागीदारी मॉडेला वरवीं 125 कोटींच्या गुंतवणुकी सयत ही अत्याधुनीक सुविधा मुखावेली 100 वर्सां गोंयाक सेवा दितली. धोकादायक कोयराच्या वैज्ञानीक आनी शाश्वत उपचार सुनिश्चित करतले अशें हे वेळार उलयतना मुखेलमंत्र्यांनी सांगलें. 125 crores of rupees SMC ग्रुप हांच्यांनी स्पेंड करून हो प्लांट तेंच्यांनी फुडल्या 100 वर्सां खातीर गोंयांत तयार केल्लो. गोंयांतल्या एकूय हेजार्डस वेस्ट तयार करपी कंपनीन तांचो हेजार्डस वेस्ट जो आसा 100% फोंडा एनवोकेर हेका धाडून दिवपाक जाय किंवा ते वचून कलेक्ट करतले. ताच्या खातीर कोणीच ह्यान फुडें ना आमी भायल्या कंपनी कडेन एग्रीमेंट केला, आमी आमचो ट्रीट करता, ना शक्य जावचें. खातीर 100% पोल्युशन कंट्रोल बोर्ड ह्यान फुडें पर्सनली मॉनिटर करतले आनी तांच्यांनी आपलो हेजार्डस वेस्ट जो आसा हो हांगासरूच दिवचो पडटलो. हवामान. गोंय वेधशाळेन नोंद केल्ल्या प्रमाण पणजेंत चडांत चड तापमान 26.6 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला तर उण्यांत उणें तापमान 23 डिग्री सेल्सियस नोंद जाला. राज्यांत फुडले 6 दीस कांय वाठारांनी व्हडा प्रमाणांत पावस पडूं येता असो अदमासूय गोंय वेधशाळेन उक्तायला. AFC चॅम्पियन लीग सर्तींत प्राथमीक फेरयेंत FC गोवान आकर्शक जैताची नोंद केला. ओमानच्या अल सीब पंगडाचो 2-1 असो फरकान तांणी पराभव केलो. आकाशवाणी पणजी प्रादेशीक खबरां विभागाचे मुखावेले प्रादेशीक खबरापत्र तुमकां आयकपाक मेळटले आयज सांजेच्या 7:20 आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.